पणजेच्या कसिनो कडले नो पार्किंगाचे बोर्ड अचकीत गायब जाल्यात. हे बोर्ड कोणे आनी कोणाच्या सांगण्यात काडले ताची जाप दियात, काँग्रेसीन मागला. कसिनोवाल्यांक लागून गोंयचे कायदे बदलल्यात काय कितें, असोय काँग्रेसीचो भाजपा सरकाराक प्रश्न. पणजे कसिनोचे चंगळ जाल्या. येरादारी पुलीस तांकां सामील जाल्यात हे सांज वेळार पळोवपाक मेळटा. आता कसिनोवाल्यांच्या फायद्या खातीर थंयचे नो पार्किंगाचे तकटेच काडून उडयल्यात. हे तकटे आसले तशे त्या सुवातांनी उबे करात, काँग्रेस फुडारी संजय बर्डीन मागला. आमी पणजे ते हे जे बीग डॅडी आसा, कजिनो आहा, प्रायड कजिनो आहा, तेच्या ऑफिसात तोंडा समोर आमी आसा. आनी हांगा जे पयलीं नो पार्कींग जे बोर्ड लायलेले, हे पार्कींग नो पार्कींग बोर्ड हांगा दिसत ना. तुमी पळयता आसतले, गाडयो हांगा पार्कींग केल्ल्यो आसा. आनी आमी सर्वसादारण बाकीचे लोक जेन्ना गोंयकार जेन्ना गाडी पार्कींग करपाक खंय गेले, नो पार्कींग एरियेचेर लायले, पुलीस आमच्यो गाडयो उखलता. आतां हे बोर्ड काडपाचें कारण आमकां कळपाक जाय. हांव सरकाराक विचारता, हे जे नो पार्कींग करपाक नो पार्किंग जे बोर्ड जे आसा, हे तुमी कित्याक लागून काडले? काडले जर काडले जाल्यार तुमी कोणाक लागून काडले? कोणाच्या सांगण्या उपरांत काडले? हे तुमचे कजिनोवाले, तुमचे कोण मावशेचे चेडे लागतात, तुमचे मामाचे चेडे लागतात काय तुमचे सोयरे लागतात? पूण तांकां लागून तुमी नो पार्किंग बोर्ड कित्याक लागून काडल्या? हे कायदो म्हणटा तो सगळ्यांक सारके आसपाक जाय. हांगा येतात तिनसांजचे, सांजचे ट्रॅफीक पोलीस रावतात. ट्रॅफीक पोलिसांनी हांगा रावन कितें करपाचें आसा? जर आतां आमी मागता हांगा की गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कजिनो जो कजिनोवाले जे आहा ताका लागून रुल्स एंड रेगुलेशन वेगळे केले काय विचारता हांव. ताका लागून जे कायदे तांकां स्ट्रिक्ट जावपाक जाय, तितले स्ट्रिक्ट तेंच्यांनी करपाक जाय. आनी हांगासून जे ट्रॅफिकाक कंजेशन जाता, तुमी पळयलां आसतलें, सांजचे ज्यो गाडयो ऑफीस सोडना फुडें हांगा इतली गर्दी आसता. हांगा इतके गोंयकारांक त्रास जाता, हें हेंच्यांनी पळोवंक जाय. हांगा नो पार्किंग गाडयेक हांगा नो पार्किंग बोर्ड लावपाक जाय. एक गाडी जर दिसत जाल्यार पोलिसांनी हांगासून तांकां येवन तालाव दिवपाचें आनी हेच्या फुडें तांकां धडो कितें दाखोवन दिवपाक म्हणून मागता. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, जवार बर्वे आनी सानिका नागवेकर.